नमस्कार. पणजी दूरदर्शनाच्या समेस्त पळोवप्यांक मायमोगाचो येवकार. तर इश्टानो, तुम्ही जाणा आसतलें की पणजी दूरदर्शनाच्या तरणाटे ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी सदांच तुमच्या मुखार अशा व्यक्तिमत्वांक घेवन येता, तरणाट्या व्यक्तिमत्वांक घेवन येता ज्या व्यक्तिमत्वांनी आपल्याक एका वेगळे तरेन सिद्ध केला. आणि आयज अशीच एक अस्तुरी आमच्या स्टुडियोंत आसा आणि ताणें स्वताक इतलें वेगळें सिद्ध केला कारण ते अशे कलाकार आसा जी कला अजून मेरेन गोंयांत कोणेच ती कला जोपासूंक ना आणि ती कला तेणें गोंयांत घेवन आयले आणि आयज ती कला एका वेगळ्या पावण्यार ताणें व्हरून दवरला. तर मना काळजासावन स्वागत करूया बाय लेखनी नायक हाचें. लेखनी, तुका आमच्या कार्यावळींत मनापासून येवकार. तर लेखनी, म्हाका एक सांग की जेन्ना तुज्या बद्दल सुरवातीक आयकलें कोकीडामा आर्टिस्ट, आतां कोकीडामा आर्टिस्ट हो कॉन्सेप्टूच युजली न कळपा सारको आसा कारण समोरचो मनीस जाणा कोकीडामा जेन्ना म्हणटा पळय, वॉट इज दीस कोकीडामा, तर कोकीडामा हो कॉन्सेप्ट नेमको कितें? जेन्ना कोणाकूय हांव सांगता कोकीडामा जाल्यार ते समजता कितें नाल्ला पासून कितें तयार केला काय, कोकोनट फायबरा पासून. पूण हो कोकीडामा ही एक जापनीज टॅक्नीक आहा. जशी आमची बॉन्साय म्हणटा जापानच्यान टॅक्नीक येयल्या, सेम वे कोकीडामा ही एक जापनीज टॅक्नीक. हांव तुमकां मुद्दमून दाखयतलें. हेका म्हणटा कोकीडामा. आतां कोकीडामाचो अर्थ म्हणजे कितें? कोके म्हणजे जापनीज भाशेन शेळो, जेका आमी मॉस म्हणटा. आमी हांगा कितें गोंयांत करता, जो आमच्या वण्टीर शेळो येता तो पावसाळी दिसांनी काडून भायर उडयता. म्हणून थंयचे लोक हेज्या पासून कितें तयार करता, गुण्यो तयार करता. ओके. सो हांगा कितें जालें, जेन्ना हांवें कोकीडामा प्रॅक्टीस करपाक स्टार्ट केली तेन्ना म्हाका रियलायज जालें की आमच्या तर गोंयांत जो मॉस आसा, शेळो आसा, तो इजिली गावना आनी गावल्यार सुद्दां तो थ्रू आवट द इयर उरना, रोखडो मरपाक स्टार्ट जाता. सो तेज्या जाग्यार मागीर हांवें वेगळे वेगळे मटिरियल यूज करून पळयले. सो कोकोनट फायबर म्हणजे आमचो नाल्लाचो खातो, तो बरो आमी थ्रू आवट द इयर गावता आनी बरो उरता बी तो. सो मी तेजेर इल्ली स्टडी करपाक स्टार्ट केली आनी हांवें कोकोनटाच्या कात्या पासून कोकीडामा करपाक सुरवात केली. आनी थंयचे लोक मॉस आनी डमा म्हणजे मातयेचो गुळो अशें करून ताका नांवां पडला कोकीडामा. पूण पयले फावट आयकता तेन्ना अशें दिसता की नाल्लाचें कितें तरी तयार करता काय म्हणून. म्हणजे बेजिकली तूं म्हणटा तशें नाल्लाचो काथो आनी मातयेचो गुळो हेजे मिक्सचर करून कोकीडामा रेडी कर. ओके ओके ओके. म्हणजे हें जें आतां तुवें कोकीडामा जें आमकां दाखयलें आतां पळय न्ही, हातून कितें कितें आहा? हितून हय फक्त नॉर्मल माती आनी आमचो कोकोपीट. ओके. दोनच गजाली आसा आमी यूज करपाक शकता. पूण जेन्ना आमी जापनीज हो कॉन्सेप्ट पळयता कोकीडामा, तेज्या भितर ते खुबशे तरेचे मटेरियल यूज करता. ते हांगा इजिली गावना, गावल्यार सुद्दां कशें हायर रेटीन गावता, चीप रेटीन गावना. सो जेन्ना हांवें हेजेर स्टडी केली, म्हाज्या मायंडान आशिल्लें कितें, कोणूय फुडलो मनीस प्रॅक्टीस करतलो जावं कोणाकूय हांव ट्रेनींग दितलें, त्या मनशाक तें मटेरियल इजिली गावंक जाय. सो तेजेर थोडी स्टडी करून करून हांवें आमची नॉर्मल सॉयल आनी कोकोपीट मिक्स करून तेजो पॉटिंग मिक्सचर स्टार्ट केलो. ओके. बरें लेखणी, म्हाका अशें एक सांग की हो जो कोकीडामा कॉन्सेप्ट आसा पळय न्ही, ह्या कॉन्सेप्टा वटेन तुजी जी एक आवड निर्माण जाली आनी तुवें तो आत्मसात केलो, तुवें तो फुडें व्हेलो, पण ताका बेजिकली आवड आसची पडटा. तर सुरवात तुवें त्या गोश्टीची कशी केली? म्हणजे तुजें शिक्षण जें मुळावें शिक्षण आसा तें कशें कितें आसा? म्हाका पयलीं पासून झाडांची भरपूर आवड आशिल्ली. सो हांवें एडवान्स डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर केलें आनी बाकी तरणाट्याक सारके जॉब खातीर ट्राय केले. पूण जी म्हजी आवड आशिल्ली तिका हांवें केन्नाच मारूना. जी म्हाका झाडां रोवपाची आवड आशिल्ली ती सदैव हांवें जिवंत दवरली म्हाज्या भितर. आनी जॉबाक ट्राय करता आसतना हांव झाडां लायतच गेलें. डेली कसली ना कसली झाडां रावप, ती कशी ग्रो जाता ही म्हाका चड क्युरियोसिटी. रूट्स कशे ग्रो जाता, नवे पान कशें येता, फूल कशें येता, हें म्हाका खूब आवडटालें तेजें पळोवपाक. सो स्लो स्लो म्हाका कळ्ळें की जी म्हाजी आवड आसा तीच हांवें घेवन फुडें गेल्यार बरें म्हणून. आनी मागीर अशेंच करीत करीत थोडी प्लान्स तयार जाली. म्हाका कोणी सांगलें एक्झिबिशन्स जाता. अच्छा. सो एक्झिबिशन हांवें केन्ना विजिटूय करूं ना आनी आमी गांवांत रावपी लोक, सो पणजे सारकिल्ल्या एरियेन केन्ना येवं बीन ना. मागीर म्हाका सांगलें भागातदारान, आमचो गोवा भागातदार आहा, थंय एक्झिबिशनां जाता, थंय पार्टिसिपेट जा म्हणून. थंय पार्टिसिपेशन केलें हांवें पयल्या एक्झिबिशनाक. आनी मुद्दम हांव एक्सपिरियन्स सांगता ते एक्झिबिशनाचो म्हाका अजुनूय याद आसा. एक 50 झाडां हांव घेवन गेलां थंय. थंय पळयत जाल्यार व्हडल्यो व्हडल्यो नर्सरी येयल्या, तेंची नांवां दिल्या नर्सरींक तेंच्यांनी. आनी सामके प्रोफेशनल लोक
बारीकसो कावंटर आशिल्लो म्हाजो टेबलार, हांवें झाडां सगळीं मांडलीं आनी म्हाका म्हजे कडेन उलोवपाची सुद्दां सारकी स्कील नाशिल्ली, कित्याक आमी गांवांत रावपी लोक, कशें उलोवप कितें आमकां कांयच आयडिया ना म्हाका. आनी थोडी अशी प्लांट्स आशिल्ली जेजी म्हाका नांवां सुद्दां खबर नाशिल्लीं, बट हांवें ग्रो केल्ली कित्याक म्हाका लायक आशिल्लें तें म्हणून. मागीर खरेंच म्हाका बरें दिसता की 1-2 वरां भितर म्हजी सगळीं प्लांट्स सेल जालीं. अच्छा. लोक कितें म्हणपाक लागले, गांवठी झाडां पळोवपाक आतां गावना. हायब्रीड झाडां आमी खूब पळयता, पूण आबोली, शेवती, दसण तसलीं झाडां पळोवपाक गावना. सो ते 2 वरां भितर जितकी हांवें झाडां 50 व्हेल्लीं 50 सेल केली आनी म्हाका कॉन्फिडन्स गावलो. आनी स्लो म्हजी जर्नी थंयच्यान सुरवात जाली आनी ती मागीर हांवें जर्नी केन्नाच बंद करुना. मागीर म्हाका कळ्ळें की पणजे सारकिल्ल्या एरियेक एक्झिबिशनां जाता, मागीर थंय पार्टिसिपेशन सुरू जालें आनी अशें करून अजून पर्यंत म्हाजी जर्नी चालूच आहा. बरें लेखनी, तुवें जशें सांगलें की तुवें जे सुरवात केली ती तुज्या गांवांतल्यान, गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान मुखार येवप, हें खरेंच खूब कठीण आसता. पण पाळे सांखळे तुजो गांव म्हणजे आवयलो गांव, सो थंयच्यान हो प्रवास जो तुजो सुरू जालो जाल्यार थंयच्यान हो कॉन्सेप्ट घेवन मुखार येवपाक बरीच आव्हानां आसतलीं तुका. कितें चॅलेंजीस आशिल्ल्यो? जेन्ना हांवें स्टार्ट केलें म्हणजे बेजिकली कोकीडामा वेन यू स्टार्टेड? हय हय, म्हणजे जेन्ना हांवें म्हाजो नर्सरी स्टार्ट केली, आतां तिका कितें तरी नांव दिवपाक जाय, घरा कडल्यान स्टार्ट केल्या म्हणून होम ग्रोन प्लांट अशी नर्सरी दिली आनी तेजे वयल्यान इंस्टाग्राम ID स्टार्ट केली. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल गाडी नाशिल्ली, सो आनी मम्मा कितें करताली, बॅगान झाडां व्हरप एक्झिबिशनाक व्हरप. लोकांक कितें दिसतालें, एक्झिबिशनाक वचप म्हणजे ही बाजाराक वचोन बसता काय, रस्त्यार वचोन झाडां विकता काय, अशें तेंच्या मायंडान येवपाक लागलें. खूब जाणांनी मम्माक सांगलें की बंद करा ते, चेडू भुरगे ते, फाल्यां सकाळीं तेजो फ्युचर आसा, सो अशें भोंवनाका बीन म्हणून. मम्मा तांकां सांगत रावता तशें कांय ना, थंय वेल स्टॉल्स दिता, सगळें दिता, बरें आसता म्हणून. आनी दुसरो मेजर प्रश्न येयलो, मुद्दमून हांव सांगपाक सोदतां, जे आमचे पिरियड्स आसता, मानसीक पाळी आसता, सो खूब जाणांनी सजेस्ट केलें त्या टायमार तूं झाडांक हात लावं नाका. इज इट आमच्या गांवांतल्या लोकांनी सांगलें तसलें आसतना बाय झाडांक बीन हात लावं नाका, झाडां जगना. बट आपल्या ओपिनियन आसता, पूण हांव पर्सनली मानू की जर आपल्याक त्या गजालीची आवड आसता न्हू जाल्यार ताका बंधन कसलें नासता. सो तशें सुद्दां आसतना हांवें खुबशीं प्लांट्स ग्रो केली, बट इट ग्रो वेल. पूण गांवांनी खुबशे अशें आसता की आमकां बॉर्डर्स आसता, त्या बॉर्डरी भितर रावचें पडटा, पूण आपल्याक आवड आसत जाल्यार ती गजाल पॉसिबल जाता. सो ही आव्हानां तुका बेजिकली मेन आशिल्ली. बरें, आनी 2024 तशें 25 कृषी उत्पादन विजेते म्हणून तुका एक नामना मेळ्ळी, पुरस्कार मेळ्ळो, ताजे विशीं थोडेशें सांग. हय, म्हणजे कोकीडामा हांवें जेन्ना कॉन्सेप्ट स्टार्ट केलो तेन्ना म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका रियलायज जालें की प्लास्टीक पोल्युशन वाडत आसा. आमी सगळेच जाण प्लांट लवर म्हणटा, हय आमकां झाडां आवडटा, ग्रीनरी आवडटा, पूण इनडायरेक्टली आमी प्लास्टीक पोल्युशनाक सपोर्ट दिवपाक लागले. कशें झाडां हाडटा पूण काडटा आनी ती प्लास्टीकच्या गुंड्यांनी रोवता, ती गुंडी काडटाक मातशी क्रेक जाली अशीच गार्डनान पडटा. आनी हांगा कशें आसता, जेन्ना एक प्लास्टीक पॉट कुसता हेजे 2 मिनींग आसता. जेन्ना खंयचें ऑर्गेनीक मटेरियल कुसता ते गूड बॅक्टेरिया बॅड बॅक्टेरिया रिलीज करता, आनी जेन्ना खंयचो एक प्लास्टीक प्लांटर कुसता म्हणटा आमी कोंकणी भाशेन, तेन्ना तो फक्त मायक्रो प्लास्टीक रिलीज करता. आतां सेम जमनीर आमचे आजो आजी खुबश्या तरेची झाडां लावन गेल्लो आसा, पूण त्याच जमनीर जर सादें आमी एक तुळशीचें झाड सुद्दां आतां लायत जाल्यार म्हणटा लागना, कित्याक एनवायरमेंट फॅक्टर आनी कितें फॅक्टर. पूण थोडे भितर आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा की जी आमची जमीन आसा ती आमी सांबाळून दवरपाक जाय. सो मागीर ते स्लो करून हांव ह्या कोकीडामा कॉन्सेप्टाचेर येयलें, तेजेर स्टडी केली. आतां हो कॉन्सेप्ट म्हाका यंग जनरेशना पावोवपाक जाय आसलो. सो म्हाजे कडेन बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली आमचे यूथ फेस्टिवल, कित्याक थंय खुबशे यूथ येता, सो हांवें त्या फेस्टिवलाक पार्टिसिपेट जावया. आनी जे आमचे यंग जनरेशन आशिल्ले तेंचे फुडें हो कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन केलो, ते लोकांक आवडलो, खुबशे सर्स आशिल्ले तांकां लायक जालो, आनी अशें करून मागीर कोकीडामाची थंयच्यान म्हजी जर्नी सामकी सुरवात जाली. बरें, युवा महोत्सवाचो जेन्ना तुवें अनुभव सांगलो, पयले फावट थंय पार्टिसिपेट करप आनी मेन म्हणजे आसता लोकांचो प्रतिसाद कसो आसता, तुका थंय प्रतिसाद कसो मेळ्ळो? म्हाका थंय प्रतिसाद एकदम बरो गावलो, कित्याक लोकांक केन्ना शेळ्याच्यो गुंड्यो पळोवनासले, शेळ्याचे प्लांटर पळोवनाशिल्ले. थोड्या भुरग्यांक आतांच्या आमच्या यंग जनरेशनाक शेळो म्हणजे खबर ना,
सो फाटल्या फावट हांव एका एग्जिबिशनाक पार्टिसिपेट जाल्लें थंय हांवें फूल कोकेडमा मॉसाचो म्हणजे शेळ्याचो केल्लो. सो ते भुरगे म्हणटा ग्रीन ग्रीन ग्रो कितें आयला, कोण म्हणपाक लागले आयल्गे, कोण म्हणपाक लागले फंगाय. म्हणजे हितून कळोन येता की आतांच्या भुरग्यांक सादो शेळो खबर ना जो वणटीर ग्रो जाता तो. सो तांकां तें एक्सप्लेन केलें, तांकां लायक जालो तो कॉन्सेप्ट आनी खुबश्या लोकांक समजलें की जो कातो आमी घरांतल्यान भायर उडयतात तेज्या पासुनूय बीन कितें करपाची शकता, म्हणजे ऑलवेज मटेरियल आहा ते भायर हाडपाची, भायल्यांतल्यान विकतें घेवपाची गरज ना. तुवें एग्रीकल्चर सेक्टरांत शेतकी निदर्शक म्हणून काम केलां. तो अनुभव तुजो कसो आशिल्लो? पयलीं हांवें एग्रीकल्चर डेमॉन्स्ट्रेटर म्हणून 1-2 वर्सां काम केल्लेलें. तो अनुभव बरो आशिल्लो आनी खूब बरें दिसता जी आपली कडेन नॉलेज आहा ती दुसऱ्यां पर्यंत शेअर करप. आनी आमच्या गोंयच्या लोकांनी खरो म्हाका बरो प्रतिसाद दिला. अजून पर्यंत जी म्हाज्या कलेक तेंच्यांनी इतको वाव दिला आनी खरें म्हणजे ह्या गोंयच्या लोकांनीच म्हाका नांव दिलां कोकेडमा आर्टिस्ट. जेन्ना हांव स्टार्टींग ट्रेनींग घेवन वयतालें तेन्ना म्हाका फक्त लिखनी म्हणून वळखतालें. त्या लोकांनी म्हाका नांव दिलें की तूं एक कोकेडमा आर्टिस्ट. सो खंयूय हांव वचपाक लागलें म्हणजे इंट्रो भितर त्या लोकांनी नांव एड केलें आनी थंयच्यान मागीर ते हांवें म्हाज्या नांवा फुडें नांव जॉयन केलें कोकेडमा आर्टिस्ट म्हणून. बरें लेखनी, म्हाका अशें सांग की शाळा तशेंच SHG आनी वेगवेगळ्या संघटनांनी तुवें प्रशिक्षण दिलां. तशेंच ह्या संघटनांनी जेन्ना तूं प्रशिक्षण दिता तेन्ना बेजिकली यंग जनरेशनाचो तुका प्रतिसाद कसो मेळटा? लोकांक आवड आसा काय? तुका तुज्या मतान कशें? आतां कशें जालां, सगळें आमचें सोशल मिडिया वर्ल्ड म्हणटा तशें जालां न्हू. भुरगे चडशे सोशल मिडियाचेर रावपाक चड आवडटा. जेन्ना फर्स्ट टायम हांव कोकेडमा बद्दल सांगता, माती दिता, थोडे भुरगे हात घालपाक रेडी आसता, थोडे भुरगे घालपाक रेडी ना. पूण कशें जाता, आपलो फ्रेंड हात घालता मागीर ताका ती एक्सायटमेंट येता आनी तो हात घालपाक येता. म्हाका स्कुलान असो रिव्यू गावलो की मॅडम पयले फावट भुरग्यांनी हातीन मोबायल रील घेवना कॉलेजीन ते कोकेडमा करपाक, कित्याक तांकां ती याद जाता की ल्हानपणान अशें आमी मातयेन खेळटाले आनी आतां ते खूब कमी खेळपाक गावता म्हणून. सो भुरगे बरे प्रतिसाद दिता, म्हणजे तांकां मातयेन खेळपाक गावता न्हू बेजिकली. आनी म्हाका बरें दिसता की हांव प्रयत्न करता एटलिस्ट थोड्याक तरी भुरग्यांक त्या निसर्गाच्या लागीं हाडपा खातीर. खूब सुंदर कॉन्सेप्ट आसा तुजो आनी म्हाका दिसता हो एक विचार मनान दवरून तुवें ज्यो कार्यशाळा घेवपाक सुरू केल्यो पळय, भुरग्यांक वचून थंय शिकोवप, तांचे खातीर ते वर्कशॉप्स घेवप, आनी म्हाका दिसता तुजो प्रवास सुरू जावन कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं? कोकेडमाचो 2.5 वर्सां जालीं. 2.5 वर्सां जालीं. पण ह्या 2.5 वर्सान तुवें जवळ जवळ अरावंड 200च्या वयर, सुमार 210-11 समथींग वर्कशॉप्स तुवें घेतले, रायट? तर हाव ट्रिकी इट वॉज, म्हणजे तुका आव्हानां कशीं आयलीं? कारण इतले वर्कशॉप्स तुवें घेतली, तशेंच बेजिकली तुका म्हाका विचारेन दिसता की जशें तुवें म्हटलें लग्न जावन एक 6 म्हयने जावप आनी तरी तुजो तो प्रवास चालू उरप. एका बायल मनशाक जेन्ना तूं लग्न जावन दुसऱ्या घरान वता तेन्ना सुरवातीचे एक वर्सभर सण आसता, कितें आसता, सण परब आसता, मागीर अशा वेळार ह्यो सगळ्यो गोश्टी मॅनेज करप जायना, बरोबर न्ही? सो अशा वेळार तुवें तुजे वर्कशॉप्स चालूच दवरले. म्हाका दिसता 211 भरपूर वर्कशॉप्स तुवें घेतले आनी अशा वेळार घरच्यांची साथ मेळप ही खूब म्हत्वाची आसा. तुज्या बाबतीन कशें घडलें? हय, म्हणजे आतां बेजिकली तुमकां मुद्दमून सांगता हांव कोकेडमाच्या ट्रेनिंगा बद्दल. जेन्ना हे सगळें करतालें म्हाका रियलायज जालें हेल्थ इश्यू येवपाक लागले आनी म्हाका डॉक्टरान सांगलें तुका काम फूल बंद करचें पडटलें. सो मागीर तो एक म्हाज्या खातीर लायफ चेंजींग पॉयंट आशिल्लो सामको. पूण म्हाजें कशें आशिल्लें, म्हाका कितें ना कितें निसर्गाच्या लागीं रावनूच करपा जाय. हांव खंयच्याय इंटरव्यून मुद्दम सांगता की म्हाका कितें करपा जाय तें निसर्गाच्या लागीं रावन करपा जाय. मागीर हांवें म्हटलें म्हाका देवान इतकी बरी कला दिल्या, त्या निसर्गाच्यान म्हाका इतकी बरी कला गावल्या, ती कला हांव दुसऱ्यांक दितलें. भले म्हाका ती कोकेडमा करून सेल करपाक गावना जालें, कित्याक म्हाका एलर्जीक प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले, पूण हांव दुसऱ्यांक ती कला तरी दिवपाक शकता म्हणून हांवें थंयच्यान वर्कशॉप घेवपाक स्टार्ट केलें. स्टार्टींग खुबश्या जाणांनी रिजेक्ट केलें की फक्त तो मातयेचो बॉल कितें चेंज हाडटलो, कांय कॉन्सेप्ट ना, कांय मिनींग ना. पूण आयज प्रावडली सांगता त्या मातयेच्या बॉलान म्हाका खरी वळख दिली. आनी गांव वाठारान आसलेल्या कारणान लोकांक कितें दिसतालें की झाडां विकप हें सामकें चीप काम. रस्त्यार बसून झाडां विकप, झाडां सेल करप, हेका कांय पॉयंट ना, तेका कांयच फ्युचर ना आनी ते व्हडल्या स्थळार व्हरपाकूच शकना. पूण आयज तेच लोक म्हाका मान सन्मानान आपयता हें पळोवनूय बीन बरें दिसता. आनी अशें स्लो करून वर्कशॉप हांवें सुरू केलें आनी लग्ना उपरांत देवाच्या कृपेन म्हाका म्हाज्या हजबंडा वाटेली फॅमिली बरी गावली, म्हजी मांयूय बरी सपोर्टीव आसा. सो आतां ती कितें सांगता, कसलो सण आसत बाय तूं तुज्या पयलीं काम कर,
आमी हांगा घरान सगळी मॅनेज करून Manage दिता. म्हणजे करता. तेंचो सपोर्ट आसा म्हणून हांव इतके पर्यंत करपाक पावलें. आणि म्हाका दिसता हो सपोर्ट खंयच्याय बायलेक मेळप हें खूब हय, म्हणजे अशें महत्वाचें म्हणटा आसता. न्हू, एक बायल दुसऱ्या बायलेक फुडें सरपाक हेल्प करता, करता. तशी म्हजी माय. तूं कर आतां इवन तिका इच्छा आसा लोकां कडेन उलोवपाचें, कितें कितें दाखोवपाचें, पूण ती म्हणटा आपल्याक उलोवंक येयना. सो मागीर हांवें कितें केलें, तुजे बारीक बारीक रिल्स काडले. तुका जमता तशें उलय म्हटलें, तुजें कितें पॉयंट ऑफ व्यू आहा तें आमी पावोवया. पळय आनी So म्हाका आम- दिसता ते लोकांच्या मनान बरे भशेन पावल्यात. हय, म्हणजे तिजे कडेन पयलीं हळद कशी काडप, ट्रेडिशनल वे तिजे कडेन कला आसा. खुबश्या लोकांक तें खबर सुद्दां ना. सो तिका सांगलें, तूं म्हाका सांग, हांव तेंच्या पर्यंत सांगता, तूं मदीं मदीं उलय. सो आमचें बॉन्डिंग बरें जमलें Bonding थंयचें. बरें जालें. बरं म्हाका सांग लेखिनी की NSQF संस्थानरूम व्यक्ती म्हणून तुवें काम केलां. तो हय. अनुभव तुजो कसो आशिल्लो? तो बरो आशिल्लो. एज अ रिसोर्स पर्सन म्हणून NSQF अंडर खुबश्या स्कुलांनी वयता, त्या भुरग्यांक ट्रेनींग दिता. आनी खूब बरें दिसता जेन्ना बारीक बारीक भुरगे ती मातयेन खेळटा आनी तांकां कितें नवें शिकपाक गावता, तेन्ना तेंचे कडल्यान एप्रिशिएशन तितकेंच बरें गावता. आनी फूल स्टाफूय बीन तेंचो सपोर्टीव आसा. बरं म्हाका सांग कोकीडमा हो फक्त सजावटी खातीर न्हय जाल्यार पर्यावरणाक एक पर्यावरण संवर्धनात ही कला जे आपले एक योगदान दिता ताजे विशीं तुजें मत कितें? आतां कोकेडमा खुबशे लोक डेकोरेटीव पर्पजाक यूज करप, पूण म्हाजें मत अशें आसा की आमी प्लास्टीक फुल्ली बंद करपाक शकना, जावं आमी कोणाक फोर्सू करपाक शकना तुमी प्लास्टीक बंद करा म्हणून. पूण आपूण एटलिस्ट ट्राय तरी करपाक शकता. जी झाडां आमी प्लास्टीक गुंड्यांनी लायता, बारीक बारीक कॅक्टस जावं आनी कसली, ती आमी अशी कोकेडमा फॉर्म करून दवरची. म्हणजे कोकेडमान कितें जाता, तितकी जागा ती थंडायूय दवरता, स्पेसूय कमी लागता, उदकूय कमी लागता आनी मेंटेनन्सूय लेस आसता. सो गार्डनान खंय ना खंय आमी सस्टेनेबल करपाक सोदता पळय, तेज्या जाग्यार असल्यो इको फ्रेंडली टॅक्नीक यूज करी. हांव ऑलवेज सांगता की तुमी कोकेडमात प्रॅक्टीस करूं नाका, पूण तेज्या भायर आनी कसली इको फ्रेंडली मेथड आसा जाल्यार तुमी मुद्दम तुमच्या गार्डनान करा. कित्याक फायनली आमी काम कित्याक करता, टुवर्ड्स ग्रीनरी. पूण ग्रीनरी म्हणटा आनी इनडायरेक्टली आमी त्या प्लास्टीक प्लास्टिकान पोल्युशन घालता वयता. बरोबर. बरें आतां हे जे आमी कोकेडमा हांगा पळयता पळय न्ही, ते जेन्ना आमी आतां समज हाडले घरान दवरले जाल्यार हाजी घरान जतनाय कशी घेवप? आतां घरान दवरता खुबश्या लोकांक मेजर प्रश्न आहा वॉटरिंग, म्हणजे ताका उदक कशें उदक घालप. कशें घालप? घालप. रायट. जाल्यार कोकेडमा पावना एक प्लेट दवरल्या पुरो, जावं वाटी कितें दवरल्या पुरो, आनी तितून थोडें थोडें उदक घालप. फक्त तेजो बॉटम पोर्शन आहा पळय तितको भिजल्या पुरो. आनी तितून मागीर 2-2 दिसांनी उदक एड करपाचें, नाल्यार तुमी स्प्रे करपाक शकता. थोड्यांक तरिकी वाज येता जाल्यार उदकान बेश्टे बुडोवन काडून सुद्दां गॅलरीर बॅल्कनीन अच्छा. दवरल्यार जाता. म्हणजे माती भितरल्यान भायर येयना. भायर येना. लेखनी म्हाका एक सांग की हे आतां तुवें जो दाखयला कोकेडमा हितून तुवें माती, कोकोपीट कोकोपीट हय आनी मॉस तुवें हितून यूज करूंक यूज ना. करूं ना. तर हे जे तुवें केलां पळय न्ही ताजो एक ल्हानसो डेमो आमी पळोवया. आनी म्हणजे बेसिकली हे तयार कशें जावप हा तयार आनी कशें जावप. हे जेन्ना तूं वयल्यान वूल बांदता पळय हें तशें उरता रायट? हय तशें उरता. आतां जेन्ना खंयचें आमी झाड रोयता तेका रिपॉटिंग आसा, ते जमनीर रोव गुण्णेन रोव तांकां रिपॉटिंग जावं खण्णी दिवचीच पडटा. सो हांगा अच्छा. रिपॉटिंग म्हणजे कितें, एकदां त्या फाटल्या कोयरांतल्यान मुळां भायर येवपा लागली की मागीर सगळें तें सोडपाचें. फक्त भितरलो बॉल आसा तो डिस्टर्ब करपाचो ना आनी एक्स्ट्रा सॉयलान बॉलाची सायज फक्त इनक्रीज करपाची. इज इट? रायट. आनी परत कॉयल लावन टायट करपाचें. आतां वूल हांगा फक्त डेकोरेटीव पर्पजा खातीर घालता. तुमी तेज्या जाग्यार अच्छा. सुतली यूज करपाक शकता, सूम यूज करपाक शकता. आनी खुबश्या न्हू स्टेट्सांनी अशें आसा जेन्ना हांव ऑनलायन वर्कशॉप घेता थंय कॉयर आमचो कातो इजिली गावना जाल्यार त्या लोकांनी कितें करप, आमचो साक आसता जावं कॉटन कपडो आसता तो तुमी कॉयराच्या जाग्यार भायल्यातल्यान रॅप करपाक शकता. अच्छा, म्हणजे पर्यावरणाक पूरक अशें हय म्हणजे खुबश्या साकाचो आमी यूज करूं शकता. हय म्हणजे जो आमी हाडलो काय सरळ भायर मारतात. भायर मारता. लास्ट टायम हांवें झारखंड सारकिल्ल्या स्टेटीन ऑनलायन वर्कशॉप घेतलेलो आनी थंय एका गांवान कोकोनट फायबरूच गावना, म्हणजे जो कातो आसता तो गावना आलो. मागीर तांकां सांगलें हांवें साकाचे बारीक बारीक पीस करा तुमच्या बॉलाच्या सायजा येता आनी ते बांदून पळया आमी. सो तशें जाता. दॅट कॅन बी अ गुड ऑप्शन. तर हो डेमो आतां आमी पळोवया, म्हणजे बेसिकली कोकेडमा तयार कसो जाता तो आमी पळोवया. कोकेडमा करपा खातीर आमकां भायल्यांतल्यान कांय मटेरियल हाडपाची गरज ना. जे आमच्या सरावंडिंगाक गावता आनी आमच्या घरान आसता तेच मटेरियल सगळें आमी यूज करप. सगळ्यान पयलीं न्हू मातयेचो असो बॉल करप. आतां खुबश्या लोकांचो प्रश्न आसता की माती बरी नासता. माती कसली आसूं, फक्त भितरल्यान मोठे मोठे फातर काडून घेवप आनी तेज्या भितर कोकोपीट एड करप. आतां कोकोपीट मार्केटांतल्यान हाडपाक शकता, ना जाल्यार आमी गोंयकार म्हणटकूच आमकां नुस्त्याची कडी जायत पडटा. सो डेली आमच्या घरान एक तरी नाल्ल फुट्टा, तेजो जो पावडर पडटा नाल्ल फोडल्या उपरांत तो सगळो पावडर एकठांय करून दवरप
आनी मातये भितर मिक्स करप आनी मिक्स करून ती माती रातभर कुसत कशी घालप म्हणजे इल्लेशें उदक घालप तेजे वयर स्प्रिंकल करप चडू माती भिजप ना आनी ती मिक्स करून एका कॉर्नराक रातभर दवरप आनी नेक्स्ट डे दिसा ती माती मागीर तुमी कोकेडमा करपाक यूज करप. सो त्या मातयेचो असो बॉल करून घेवप. हांवें पयलींच बॉल करून हाडला. सारको रावंड शेप बॉल जावपा जाय आनी बॉल करता तेन्ना चड उदक घालप ना. हांगा कितें जाता स्टार्टींग बॉल जायना म्हणून आमी चड उदक घालता आनी एकदां बॉल फॉर्म जाली की माती जें एक्स्ट्रा उदक आहा तें भायर उडोवपाक स्टार्ट करता आनी जेन्ना मागीर तुमी बांदपाक वयतले तें मागीर कोकेडमाचो शेप कसो जाता म्हणून स्टार्टींगूच जाता तितकें कमी उदक घालप. एकदां आमचो सारको बॉल रेडी जालो की मागीर त्या बॉलाचे सारके 2 अशे इक्वल हाफ करप. इक्वल हाफ केल्या उपरांत सेकेंड मिस्टेक आमी जी करता की झाड सामकें डीप घालप. इतकें डीप केन्ना घालप ना. सारकें सेंटराक दवरप आनी तेजो नेक्स्ट हाफ आसा तो असो प्लेस करप. आनी सारको असो पॅक करून घेवप. हे सगळे क्रॅक्स बीन आहा ते पॅक करप आनी तेच्या उपरांत जो नाल्लाचो कातो आसता तो तेजे वयल्यान रॅप करप. आतां हो नाल्लाचो कातो जर आमी एका रिफायनेबल कॉयर शीट म्हणटा. पयलींच्या काळान लोक गणपती बीन करपाक कातो यूज करताले त्या पद्दतीने यूज केल्यार जाता. ना जाल्यार कातो सगळो काडप आनी रातभर फुगत घालप म्हणजे आमकां कातो सॉफ्ट करून घेतलो आनी नेक्स्ट डे मागीर सॉफ्ट केल्लो कातो सारको रॅप करप. आतां कातो बांदपाची सुद्दां एक पद्दत आसा. आमी कितें करता डायरेक्ट कातो असो घुसपट्टा सगळो आनी बांदता. सदांच कातो असो सकयल्ल्यातल्यान असो वयर येवपा जाय केन्नाच वयल्यातल्यान सकयल वचपा जाय. आनी जेन्ना आमी कात्याचो लेयर एड करता जाल्यार तो स्लो एड करपा जाय. आमी कितें करता वांगडाच सगळो कात्यान कवर करता बॉल आनी मागीर कशें बांदपाक स्टार्ट करता. आनी ही सादी बिश्टीण कपडे शिवता ती बिश्टीण घेवपाची हेका फूल असो टायट करून घेवपाचो घट्ट बांदून सारको. ते एकदां सारको असो घट बांदलो की खंय खंय तुमकां माती दिसता थंय मागीर एक्स्ट्रा कॉयर एड करपाचो. जेन्ना तुमी बिश्टिणीन बांदता जाल्यार सदांच लक्षांत धरा की एका बिश्टिणीन कमीच कमी 10 तरी कोकेडमां कवर जावंक जाय. खुबशे लोक कितें करता एक बिश्टीण फक्त एकाच कोकेडमाक बांदपाक यूज करता. सो बांदता आसतना सुद्दां आमकां सारकी टॅक्नीक यूज करपा जाय की चारूय वाटेन आमचो कोकेडमा कवर जावंक जाय. सारको एकदां बांदून घेतलो की आमचो बय स्टार्टींग असो कोकेडमा दिसता. आतां ह्या कोकेडमाच्या वयर तुमी जाय जाल्यार शेळो जेका आमी मॉस म्हणटा जो वणटीर जो पावसाळ्याच्यानी शेळो येता तो असो लावंक शकता आनी बिश्टिणीन बांदपाक शकता. ना जाल्यार हूल तरी तुमचे कडेन अवेलेबल ना जाल्यार दिव्यान घालता ती सुतली आसता तितून सुद्दां बांदपाक शकता. तुमकां एकदां बांदून दाखयता. थोडोसो एक्स्ट्रा पोर्शन घेवपाचो गांठ मारपा खातीर आनी मागीर टायंग सुरू करपाची. खुबशे फावटी कितें जाता जेन्ना आमी पयले फावट कोकेडमा बांदता ते सक्सेसफूल जायना कित्याक हे स्कील वर्क. सो हेका स्कील जाय पडटा आनी खंयची गजाल जेन्ना आमी पयले फावट करता ती परफेक्ट जायना. हेजो अर्थ हे न्ही की आमी ती गजाल करपाची स्टॉप करपाची पूण आमी प्रयत्न हे करीत रावपा जाय आनी सारके स्टार्टींग पॉयंटार पावले की मागीर हेका नॉट बांदून घेवपाची आनी आमचो असो मागीर कोकेडमा रेडी जाता. बरें लेखणी म्हाका अशें सांग की पर्यावरणाची राखण करपाक तशेंच प्लास्टिकाक एक पर्याय म्हण हाव कोकेडमा कॅन बी युज्ड. आतां बेजिकली सांगल्या प्रमाणे कोकेडमा हो फूल बायोडिग्रेडेबल मटेरियलान यूज जाता म्हणजे बॉल आसा तसो सगळो कुसता आनी मातीक न्यूट्रलायज करता. म्हणजे जेन्ना तो जितो आसता तेन्ना तो ग्रिनरी दिता आनी भितुरलें झाड मेल्या उपरांत तो आमची सॉयल आसता ताका नरीश करून वयता ती फर्टायल करून वयता म्हणजे तितले कंपाउंड आहा ते सगळे कुसता आनी मातये भितर मिक्स जाता. बट तेच जर आमी प्लास्टीक प्लांटरा वांगडा वचत जो पर्यंत प्लास्टीक प्लांटर बरो आसता दिसता बरो पूण सांगल्या प्रमाणे एकदां जर तो क्रॅक जालो कुसपाक स्टार्ट जालो तो आमचो मायक्रो प्लास्टीक रिलीज करता. सेकेंड थींग आतां खुबशा मे म्हयनो सुरू जातले उदकाची शॉर्टेज जातली सो त्या टायमार झाडांक आमचें उदक सारकें गावना हीट वेव स्टार्ट जातल्यो त्या टायमार प्लांट्स मेंटेन करपाक खूब डिफिकल्ट. सो त्या टायमार जर आमी असो कातो यूज करीत कित्याक कात्या भितर वॉटर होल्डिंग कॅपेसिटी चड आसता सो तेज्या खातीर ग्रिनरी उरता ती जागा थंडू उरता आनी प्लस आमी ग्रिनरीक तितूंतल्यान सपोर्टू करपाक शकता. बरें लेखणी म्हाका अशें सांग आतां हितून आमी दीस इज बांबू प्लांट लकी बांबू प्लांट लकी बांबू प्लांट
तर हितून आनी कसल्या झाडाचो वापर आमी करूं येता? खंयची जी आमची शोभेची झाडां म्हणटा पळय ती खंयचीय घालपाक शकता. फक्त फ्रुटींग प्लांट सोडून बाकी कसली शोभेची झाडां घालपाक शकता. कॅक्टस, एन्थोरियम, थोड्यांक ऑर्कीड लायक जा, ऑर्कीड घालपाक शकता. ऑर्कीड हय. सुद्दां हातून सारकें ग्रो उरता. जाता. फक्त ओके. कितें जातलें, जशें तूं झाड सिलेक्ट करतलें तेज्या प्रमाणे तेजी माती चेंज जातली. आतां सपोज ऑर्कीड, एन्थोरियम तूं सिलेक्ट करीत जाल्यार तितून आमची सँड, पल्लेट, चाकोल ते यूज करचे पडटले. ओके. आनी नॉर्मल जर तुमी झाडां भितर रोयत आमची शोभेची म्हणजे आमी क्रोटोन्स म्हणा जावं स्नेक, स्पायडर प्लांट जाल्यार तितून नॉर्मल माती प्लस कोकोपीट. आतां खुबशे लोकांक दुसरो प्रश्न आहा कोकोपीट गावता खंय? कोकोपीट घरानूच आसता हरशीं आमच्या. नाल्ल सोलल्या उपरांत जो पावडर पडटा पळय तो पावडर तुमी यूज करपाचो मातये भितर मिक्स करपाक. आनी ती माती म्हणून तयार करपाची पद्दत आसा. आमी खूब फावटी कितें करता, माती बेश्टी खणून हाडटा आनी तेज्यो गुण्यो तयार करूंक लायता. दॅट इज टोटली रॉंग. ती माती काडप कसली आसना. आनी सेकेंड क्वेश्चन, खुबशे आमी मायनींग एरियान रावता सो आमची माती बरी ना. आमची माती शेकरो कशी आसा. सो हो मेजर क्वेश्चन आहा. पूण हांव बीन सेम माती यूज करता. फक्त ते मातयेक तयार करपाची पद्दत एक आसता. आतां तुमी खंयची माती हाडली भितरल्यान मोठे मोठे फातर काडून घेवपाचे आनी तेजे भितर कोकोपीट मिक्स करपाचो, इल्लेशें उदक घालपाचें आनी ते रातभर त्या मातयेक कुसत कशी दवरपाची. सो ती मिक्स जाता आनी नेक्स्ट डे यू कॅन यूज इट. बरें, तुवें जशें सांगलें की कोकोपीट जें आसा आतां युजली आमकां भायर मेळटा कोकोपीट, पण तूं तें घरान स्वता तयार करता? स्वता तयार करता म्हणजे जेन्ना हांव कातो तयार करता, कातो किस्सो पडटा आनी ओके. तेचो जो पावडर पडटा तो हांव एज अ कोकोपीट म्हणून यूज करता. अच्छा, ओके. कित्याक हो फायबर सुद्दां आमी घरानूच रेडी करता. फूल कातो घेवप, किसप आनी फुगत घालप उदकांत. पयलींच्या काळान लोक गणपती जावं मेटा करपाक कशे कातो कुसत घालताले, सेम प्रोसिजर सोण्णां डायरेक्ट काडून कुसत घालप. कुसत घालप. पूण हांगा फक्त हांव सॉफ्ट पोर्शन घालता तेजो. बरें, आयच्या डिजिटल युगान जेन्ना आमी तरणाट्यांक सैमा कडेन जोडपाक सोदता आनी अशा तरेचे हे कॉन्सेप्ट घेवन आमी मुखार येता, तर अशा तरणाट्यांक ह्या कॉन्सेप्टा कडेन वळपाक तुजो एक प्रेरणादायी संदेश कितें आसतलो? हांव खंयच्या स्कुलान वचो, कॉलेजीन वचो भुरग्यांक एकूच सांगता, आतांच्या काळान आमकां EMIचेर सगळें कितें गावूंक शकता. गाडी, बंगलो, आयफोन सगळें, पूण जे प्युअर ऑक्सिजन आसा तें तुमकां कोण दिवपाक शकना. लास्ट टायम म्हाका एका भुरग्यान सांगलें, टिचर हॉस्पिटलांनी गावता न्हू, तें आनी कित्याक करपाक जाय. पूण तें खंयच्यान ना खंयच्यान तयार जाता. सो जर आपल्याक बरें ऑक्सिजन जाय जाल्यार तेजी खात्री आपल्यान घेवची पडटली. दुसऱ्यांचेर डिपेंड रावन जावचें ना, तें आपल्यान तयार करचें पडटलें. आनी दुसरी गजाल हांव सांगपाक सोदतां, खुबशे लोक कितें करता, जॉबा फाटल्यान धांवता आनी आपली जी मेन कला आसा ते कलेक मारून उडयता. हांव मागता तुमी जॉबाक ट्राय करा, पूण जी तुमची कला आसा तिका वालोर दिया. जो पर्यंत आपूण आपले कलेक वालोर दिना तो पर्यंत दुसरो कोण तुमच्या कलेक वालोर दिवचो ना. खरेंच खूब सुंदर शब्दान तुवें ही गोश्ट पटोवन दिल्ली आसा. कारण कोकेडमा जेन्ना आमी सुरवातीक जेन्ना हो कॉन्सेप्ट लोकां मेरेन पावपाक लागलेलो, अजून म्हाका दिसता तूं सोडून गोंयान कोण हो कॉन्सेप्ट करिना, बरोबर? कोकेडमा आर्टिस्ट म्हणून फक्त तूं एकटेंच आसा. आनी अशें पळोवपाक दिसता कितें कोकेडमा, हय म्हणजे लोकांक एक मातयेचो गुळो आनी एक झाड. पण हितूंतल्यान अपार्ट फ्रॉम इनकम बऱ्योच गोश्टी आसात जे आमी शिकपाक शकता, शिकोवपाक शकता. आनी म्हाका दिसता एक करियर एज एन करियर सुद्दां आमी ह्या गोश्टी कडेन पळोवपाक शकता. आनी हें म्हाका दिसता तुवें खूब सुंदर तरेन दाखोवन दिल्लें आसा. आनी खरेंच तुजो हो प्रवास लोकांक प्रेरणा दिवपा सारको आसा, बेजिकली तरणाट्या पिळगेक. तर लिखणी आयज तूं हांगा आयलें आनी तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो आनी कोकेडमा हो कॉन्सेप्ट कितें आसा हें आमच्या दर्शकांक तुवें पटोवन दिलें, त्या खातीर मना काळजासावन देव बरें करूं.